तुम्ही कोण साबार वर्सां थावन हांगा गल्फांत आसात, तुमी गांवाक रजेर गेल्ल्या वेळा हें सगळें थोड्या थावन आयकलां जावंक पुरो. चडावत जावन आमचे रिलेटिव्स, आमचे फ्रेंड्स जावंक पुरो आमकां ल्हान थावन वळखुंची, तांणी तशें उलोवचें आसा. तांणी अशें म्हणटात की तूं व्हड मनीस जालाय रे, तुका आतां आमकां फोन करूंक वेळ मेळना, तुजे कडेन 4 पयशे जाल्या उपरांत तुका संवसार दिसना, तुका आतां आमचो उडास ना, तूं आमकां एक्की मॅसेज करनाय, अशें काल म्हणटात ताका एक ताना मारचें म्हणून तशें उलोवचें आसा. चडावत जावन हें हांवें म्हज्या ल्हानपणांतल्यान आयकलां. केदळा थावन हांगा आसा, हांव गांवाक वचून येता तशें हांवें आयकलां. इवन दो तांकां कॉल करना, तांकां मॅसेज करनी हांवें हें आयकलां. तसल्यांक म्हणजे एकच सवाल, आतां इंटरनेट इतलें सस्ता आसा, रायट? तुमी कितें एक मॅसेज करनात, तुमी कितें एक कॉल करनात? केदळाय आमींच जावन तुमचे कडच्यान येवन उलोवंक जाय गी. हें कसले नियम? हें कोणें केल्ले नियम हे? सो आय वॉन्ट यू टू आस्क देम, ओके? तांकां आमचे हांगाचे स्ट्रगल पळोवंक नाका वा समजूंकूच नाका. सकाळी विग्गी उठोवन रेडी जावन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट खाण घेवन तितले पयस ड्युटेक वचून सगळो दीस ड्युटी करून परतून सांजेर फाटीं येवन खुद रांदून आपली लॉन्ड्री करून आमचीं कामां करून रातीक कितें 5-6 घंटे न्हीद मेळटा तें न्हिदून परतून अगेन नेक्स्ट डे ड्युटी, रायट? हप्त्यांत एक दीस रजा मेळटा, थोड्यांक तीय मेळना, ओवर टायम आसता. मोस्ट जाण तांचें स्ट्रगल घेवन आसात हांगा, बट तें स्ट्रगल कोणाय आयकूंक नाका. तांकां फकत दिसचें तो भायल्या गांवांत आसा, तो पयशे कमयता. बट कशें कमयता? वयतान पडटात गी, पयशांचें कालें जड आसा गे हांगा. दे नोज ह्युमन सायकॉलॉजी इज सच. थोड्यांक अशें कांय सांगल्यार मागीर राग येता. येवं दी, बट आमचें कितें फिलिंग्स आसा, आमचें कितें फ्रस्ट्रेशन आसा, काडूंक आमकांय अधिकार आसा, रायट? सो डोंट वरी अबावट दॅट. कीप हसलिंग. टेक केअर.